सुरुवातीक गीत घेऊया A9 पेज नंबर 9 A90. Misaci ben suruzada ami sogito yar soya am soya ni bidu sota ami sogi eu cardeia am soya ni bidu sota ami sogi eu Calvary ben nung sortono amita tunta tongya sugi chibo kabatalo ami chibo ai krisoya sugi chibo kabatalo ami chibo बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान धुवन काडलेल्या म्हज्या बाबा भयणीक मागता आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, बॉम्ब मोड सायबिणीचे परबेक आयज तयारेचो तिसरो दीस. आयज साद्या काळाचो 26वो आयतार आनी हो आयतार आमचे दायसिसेन लौकिकांच्या मुन्यारपणाक भेटयला. आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमी प्रवादी, यादलीक आनी राय जाले. म्हणटच क्रिस्ता बरोबर जेजून हाडलेली सोडवण सगळ्यांक पावोवंक आमचो वावर आनी जबाबदारी. देखून आमी ह्या पवित्र सभेच्या वावराक उर्बेन आनी नेटान हान मारूंक आमकां कृपा मागुया. आणि आमच्या मीस देवाक मानतात असले जावंक आमी जिन्सा बसनी पातकां केल्यान ताचे बोगसणे मागूंक ल्हानवी खायेन म्हणया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो सोगण्या उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी भंय सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. अमचो अपराध अमचो बोबडो अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो अशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. मोहिमा देवाक मुन सर्गी शांती देवा सर्गीच्या राया सर्व पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवसता शांतवर वैभव बसत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता सुमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बाबाच्या उसव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बाबाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच ईश्वर,
एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी आमची इंतसभा ह्या मिसान दवरुया. आयचे मीस बोमोट सायबिणीच्या मानाक भेटयला बोमोट कॉफ्रारियान. सगळ्या वांगड्यांक बरी भलायकी मागुया आनी जेन्ना हो आयचो दीस लौकीक म्हणल्यार लेटी हांचे पासून भेटिल्लो आसा, ह्या बोमोट सायबिणीच्या कॉफ्रारियाच्या सगळ्या वांगड्यांक हो इगर्जेचो वावर करून तांकां बरी कृपा देवाची ह्या मिसांत मागुया. तेच भशेन लुयेला आल्वारीस ही आमच्या फिरगोचेन दोतोर शिकयता, तिचो आयज जल्माचो दीस, तिचे पासून देवाक आर्गां दिवया आनी मागुया. देवा आमच्या बाबा, खोमिरा भशेन संवसार बदलूंक आनी ताका नवें जिवीत दिवंक शुभ वर्तमानाचें उतर तुवें आमकां दिलां. तुजे येवजणे प्रमाणे बावार्थ्यांची वळख व्हड संख्या संवसारी कारभार आनी राटाबडी चलोवन समाजाचे प्रगती खातीर वावुरतात. क्रिस्ती जिवितांत खतखतोन सदांच आपआपल्या कामा वरवीं संवसारांत तुजें राज स्थापून तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. तुज्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. इजाकियाल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर करता तें सारकें ना. इस्रायेलाच्या गोराण्या, आयक, हांव करता तें सारकें न्हू, वो तुमी करतात तें सारकें न्हूय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातक करता, देखून मरता. तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समूट सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता, तेन्ना तो जिवो उरोवंक फावो. सगळीं आदली पातकां सोडूंक ताणें येवजिल्लें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. आनीकदां म्हणुया, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताचे मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवार शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारो. साबाब, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुज्या बरेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. म्हजे तरण्या पिरायेचे पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोकोर माई मोगान म्हजो उगडास कर. साबाब, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकूच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालप्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. साबाब, तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. बागीवन पावलून फिलिपकारान बरयलेले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताच्या एकवटान आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून धरता जाल्यार, आनी एकाच आत्म्यान आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखलता जाल्यार, आनी अपुरबाय आनी कोतवाळाय तुमकां उर्बा दितात जाल्यार, एक चिताची, एकाच मोगाची, एकाच जिवाची आनी एकाच मनाची जावन म्हाका सारको जादोशी करा.
पक्षाचे मन धरूं नाका, सुकी पळय करूं नाका, पूण खालतेपणान दुसरी तुमचे मन ओडची म्हूण समजात. आपापल्या फायद्याचे कितें तें पळोवं नाका, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचे कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. देवाचे उतरे देवाचे उपकार. उद्गार. Zunges sporak sowieso. Zunges sporak sowieso. Zunges sporak sowieso. Zunges sporak sowieso. Aki powiedzowa. Kozmotosła. Sognato ci porta, il sole porta. Salve sporak soi soi, salve sporak soi soi, salve sporak soi soi, salve sporak soi soi. सर्वेस्पर तुमचे सोबी असो. सगळ्यास माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हळें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या सरशे येवन म्हळें, पुता, वच आनी म्हज्या दाक्यांच्या मोळ्यान आयज वावर कर. पुतान म्हळें, ना वचना. पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या सरशी वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परतीपणून म्हळें, बेता सायबा, पूण गेलो ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खोशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, दोंड वसूलदार आनी नायकिनी तुमचे आदीं सर्गीच्या राज्यांत वेतात. कित्याक जो हांव प्रमाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सरी आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना. पूण दोंड वसूलदारांनी आनी नायकिनींनी ताका सोत मानलो. तें पळयोवन तरी ताका सोत मानून तुमचें मन मागीर पर्यंत बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमचे परबीक तयारीचो तिसरो दीस आनी आयज ह्या आयताराक आमच्या दोन प्रांतांत लौकिकाच्या मुणयारपणाक भेटिल्लो आयतार समोर उरता. नवेन आनी हो आयतार आमच्या दोळ्या मुखार दवरून हो थोडोसो नियाळ देवाच्या उतराच्या आदारान करुया. कांय कारणाक लागून एका मनशाक आयताराक मिसाक वचून जावंक ना. आनी देखून तो सोमारा दिसा इगोर्जेच्या बिगाराक येवन मेळटा आनी आपूण मिसाक येवंक ना ह्या विशीं एक्सक्यूज सांगता आनी म्हणटा, फादर काल तुवें सेर्मांव कित्याचेर सांगला? आनी हो बिगार ताका म्हणटा, जेजूच्या आपोस्ताचेर सांत आंद्रे हाचेर हांव काल उलयलां. आनी हो मनीस म्हणटा ताका, पवित्र पुस्तकांत सांत आंद्रेचें व्हडलेशें कांय आमकां वाचूंक मेळना. तो तितलो पॉप्युलर न्हय. आनी पाद्रीगार म्हणटा, खरें, ताचें चडशें आमकां कांय पवित्र पुस्तकांत मेळना. पूण जितले फावटी ताचें नांव येता पवित्र पुस्तकांत, तितलेय फावटी तो कोणाक ना कोणाक तरी घेवन जेजू सुरशी येता. पयले फावट जेन्ना तो आयलो तेन्ना आपल्या भावाक सिमावाक घेवन तो जेजू सुरशी आयलो आनी जेजूक ताणें ताका इंट्रोड्यूस केलो, ताची वळख करून दिली.
दुसरे फावटी आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकान जेन्ना उरपंचनी लोक एकठांय जाल्लो, सांज जाल्ली आनी तांकां भूक लागलेली आनी तांकां जेवण दिवंक जाय आसलें, तेन्ना आंद्रे ह्या लोकां मदीं एका ल्हान भुरग्याक लागीं उलयता आनी ताचे लागीं थोडें जेवण आसलें, उंडो आसलो, मासली आसली. ह्या भुरग्याक घेवन तो जेजू सरशी वेता आनी जेजू हें ताचें थोडेंशें जेवण ताचेर आशिर्वाद घालता, हें जेवण चडयता आनी इतल्या उरपंचनी लोक आसलो तांची भूक मारता. तिसरे फावट आमकां आनीक एक फावट पवित्र पुस्तकांत मेळटा. थंयसर ग्रेक लोक आयलोलो, ग्रीकाचो, आनी तांचो एक जोमो आसलो आनी ह्या जोम्याक घेवन आंद्रे जेजू सरशी ह्या लोकांक हाडटा. आनी भशेन जितले फावटी ताचें नांव येता तितले फावटी तो कोणा ना कोणाक घेवन जेजू सरशी येता. हें जावन आसा एक व्हडलें काम. दर एका क्रिस्तांवाचें जिवीत जावंक जाय हे भशेन आमकां जी मेळटात तांकां घेवन जेजू सरशी वचूं. आमकां जेन्ना लोक मेळटा तांकां जेजूची खबर सांगप आनी भशेन तांकां जेजू विशीं वळख करून दिवप हें जावन आसा व्हडलें काम. आमकां दर एका क्रिस्तांवाक हे भशेन जावंक आमकां आपयल्यान जायते आंद्रे आमच्या समुदायांत, आमच्या गोराब्यांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगोजेन आसूंक गरजेची. तेन्ना हे देवाच्या राजाची खबर सगल्यांक पावतली. आयचो सेवा धर्म आमकां जायतें शिकयता. आमकां दर एकल्याक आयच्या सेवा धर्मांत आपोवणी आसा. आयज तूं वावर करून वच आनी आमी जायते फावटी म्हणटा वेता सायबा. पूण प्रश्न तो हो, आमी खरेंच वेता? हें मदीं म्हत्वाचें. क्रिस्ताक गवायकी दिवंक आमी खरेपणी भायर सरता काय हें खूब गरजेचें. आनी जरी आमी वेता सायबा म्हणून तो वावर करता जाल्यार देवाचे नदरे मुखार आमी प्रमाणीत थारतलीं. 3 वाचपां आमी आयकल्यात. पयलें वाचप एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. सर्वेस्पर देव एझेकियल प्रवाद्या उदेशी तेन्नाच्या जुदेव लोकांचो एके भशेन समजणी आसली, चुकीची समजणी ती निठायेर घालता. आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी म्हणटा माय पाय करतात पाप आनी भुरगीं दितात जाप. त्या काळार एझेकियल प्रवाद्याच्या काळार अशेंच चिंतप आसलें आनी तेच भशेन करतालीं. पुर्वजांच्या पातकांक लागून देव तांच्या भुरग्यांक आनी तांच्या आख्खे सोस्तीक शिक्षा दिता, पनिशमेंट दिता, हे भशेन तांचें चिंतप जातालें. पूण आयच्या ह्या एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतल्या वाचपान हाचे विशीं आमकां स्पश्टीकरण मेळटा. देव आमकां दुसऱ्यांच्या पातकांक लागून केन्नाच खास्त लायना. कित्याक देव काकूटसार, मर्सिफूल आनी ताची काकूट सपूर्ण. तो सगल्यांक आमकां आपले काकुतीन वेंगूंक आशेता. आनी ह्या पासत आमी जर पातक आदारता जाल्यार आमच्या पातकांक कास्त फाव जातली. म्हज्या बापायच्या, म्हज्या आवयच्या, म्हज्या पुर्वजांच्या पातकांक लागून देव आमकां केन्नाच कास्त लावचो ना. आनी आयच्या जबाब स्तोत्रांत आमी तें आयकलां. देवाची काकुतीक उलो केला आनी हे भशेन आमच्या पातकांचें बोगसणें आमकां दी म्हूण एके भशेन मागलां. आख्खें जबाब स्तोत्र साम 25 स्तोत्र 25 आमकां देवाचे काकुतीची खबर सांगता. आनी देव काकूटसार आमकां सगल्यांक आपली वेंगेन एके भशेन घेवंक आशेता. दुसरें वाचप भाग्यून पावलो फिलिपकारांक बरोवन आमकां आनीक एक म्हत्वाची सुचना करता. तो आमकां म्हणटा आमी एक चिताची जावची, एकाच मोनाची आसची, एकाच मोगान भोंवची, एकेच कुशेन
तसली आमी जावन तो आमकां उलो करता. आनी जेन्ना आमी सगळीं एक चिताची, एक मनाची, एक मोगाची आनी एक खुशेची जेन्ना जातली तेन्ना आमचे मदें पक्षाचें मन आसचें ना, आमचे मदें ग्रुपिजम जावचें ना. आमी सगळीं एक भशेन चिंतली. सुखी बडाय आमी कोण करून दाखोवची ना, पूण जेजूची देख आमी घेतली आनी ही देख घेवन खालतीखाई व्हरून गर्व पयसावन एकामेकाची सेवा चाकरी करून आमी फुडाकार घेतली. आनी अशें आमचें क्रिस्ती जिवीत जावंक गरजेचें. शुभ वर्तमान आयचें बापूय आपल्या दोग पुतांक मोळ्यांत वावर करूंक मागता, पयले लागीं मागता आनी तो म्हणटा आपूण ना वचूंक ना. मागीर तो वचना म्हणटच तो दुसऱ्याक सांगता आनी दुसरो म्हणटा वेता सायबा, मागीर वचना. आनी मागीर हें सांगल्या उपरांत जेजू म्हणटा तुमकां कितें दिसता कोण अदीक बरो ह्या दोगां मदलो. जो बापायचें उतर जरी पयलें ना म्हणलें आनी मागीर मन बदलून गेलो तो अदीक व्हडतो. आनी हातूंतल्यान जेजू आमकां एक म्हत्वाची शिकवण दिता. आनी ती शिकवण म्हणल्यार ही दंड वसूलदार आनी नायकिनी जांकां सगळीं पातकी म्हूण थारायता ती जावन आसात पयल्या पुताचो उपकार. ही सुर्गीच्या राज्यांत वेतली. कित्याक पातकां केलीं, वायट जिवीत जियेलें, मागीर मन बदललें, बरी मनशां जालीं, ती स्वर्गार वतली. आनी दुसरी आसात ते व्हडले मनीस, ते रीत भशेन मुखेल यात्नीक, जाणटे 10 जाण म्हणटात ते आपूण समजतात देवान विचून काडलेले गरजेचे आमकां स्वर्गार वचूंक मेळटलें. दुसऱ्या पुताचो उपकार वेता सायबा पूण वचना, गोरवान बगतात आनी हे भशेन देवाच्यो आज्ञा पाळिनात, दंड वसूलदारांक आनी दुसऱ्यांक पातकी म्हूण धरतात, तांकां किकोन कोत्तात, सुर्गीच्या राज्यांतली भायर उरतली. ती होपार आमकां आनीक एक शिकयता तें म्हणल्यार आमी सदांच सगल्या वेळार सगले सुवातेर खंयच्याय परिस्थितींत आमी आसूं देवाक सदांच वय म्हणून आमकां ही होपार शिकयता. कित्याक देवाक जर आमी वय म्हणत जाल्यार जायते वस्तूंक आमी ना म्हणचें पडटलें. पूण तें अदीक बरें दुसऱ्यांक ना म्हणून देवाक वय म्हणून सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरप ही आमचें व्हडलें धाडसणी. आनी हे पासत आमी देवाक सदांच वय म्हणूंक जाय. आमी देवाच्या उतराक पाळो दिवंक जाय. चिंचा बसांनी देवाच्या उतराक पाळो दिवं येता. आयत्या मनाक पाळो दिवंक येता म्हणल्यार प्रॉम्प्ट ओबिडियन्स. आमकां आतां मागलें आतांच वय म्हणूंक जाय गरजेचें. आयत्या मनान पाळो दिवप. आमी जर आमी क्रिस्तांव कशीं जर आमी रोखडीच वय म्हणना वो लांबायेर घालता पोसपण कोत्ता जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम्स येवंक शकतात. पूण रोखडेच वय म्हणत जाल्यार हो पळय हांव आसा म्हाका धाड जाल्यार जायत्यो वस्तू बरे भशेन जातल्यो. आमी आमच्या कपड्यांक फेर मारता. गरम आसतना मारीत जाल्यार आमच्या कपड्याच्यो मिरयो वेतात. थंड जातच मारल्यार वेचुनात. तेच भशेन आमी आमचें जिवीत ते भशेन जावंक जाय. त्या वेळार त्यो वस्तू करूंक शिकूंक जाय. इगोर्जेचें फेस्त आसलें आनी फेस्ता सुमयार एका घोराब्याच्या वडिलान बापायन आपणाक एक नवें पॅण्ट शिंवन हाडलें. घरा येवन ताणें तें ट्राय केलें घालून, पूण तें 2 इंच लांब आसलें. ताची गोरखान शिवंक जाणा आसली, टेलर आसली. आनी गोरखानीक सांगलें हें 2 इंच मातशें मोटवें कर. ती म्हणूंक लागली ना म्हजे लागीं करूंक आतां वेळ ना, फेस्ताचें रांदूंक जाय जायतें सांगलें.
ताणें आपल्या दुवेक सांगलें मातशें 2 इंच मोटवें करूंक जाय. ती म्हणूंक लागली जावचें ना, म्हाका फ्रेंड्सांक मेळून वचपाक जाय आनी हे भशेन तिणें ताचे विसरायार घातलें. मागीर ताच्या सर्वंटा लागीं मागलें 2 इंच मोटवें करून. आनी तिणें म्हणलें कितलीं बासणां धुवपाक जाय, कितलें काम आसा, रांदपाचें आहा. ताणें आयकूंक ना. मागीर रात जाली. घोरकान्नीचो सगलो वावर सोंपलो. घोरकान आपल्या पतीचे ताका चुरचुरे दिसले आनी न्हिदूंक पेचे पयलीं हें पॅण्ट ताचें सांगलें ते भशेन 2 इंच कातरून शिवण मारली आनी दवरलें आनी सगलीं न्हिदूंक गेलीं. न्हिदलेल्या वेळार दुवेक उगडास जाता. आपल्या बापायन आपल्याक वावर दिल्लो. उठ्ठा आनी 2 इंच कातरता आनी सारकें करून दवरता. सकाळ जाता, ह्या सर्वंटाक उगडास येता. आपल्याक धोनयान वावर दिल्लो. बेगीन येता आनी तें पॅण्ट आनीक 2 इंच कातरता आनी हे भशेन तयार करून दवरता. 6 इंच कातरलें, 2 इंच कातरूंक जाय आसलें. ते वेळार वय म्हणूंक ना, सगल्यांनीच तो वावर केलो. आनी ह्या मनशाक त्या फेस्ताच्या दिसा हें पॅण्ट घालता आसतना ताची हालत कितें जाली देव जाणा. जायते फावटी आमी त्या वेळार त्यो वस्तू करिनात जाल्यार हे भशेन समस्या, प्रॉब्लेम्स वयर सरतात आनी हे एकदम मारेकार पडटा. म्हणटच आमी क्रिस्तांव कशीं प्रॉम्प्ट ओबिडियन्स म्हणल्यार आयतेपणान पाळो दिवंक शिकूंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर हो पाळो दिवप, ही आज्ञा पाळप खुशालकायेन जावंक जाय. आमकां एक तें वजें वो बारादीक वजें जावंक जायना. देवाची खुशी करूंक आमकां सगल्यांक आपयल्यात आनी देवाची खुशी आमी खुशालकायेन करप एकदम गरजेचें. जेन्ना आमी खुशालकायेन करता, वय म्हणटा तेन्ना सोंसूंक पडटलेंच. पूण तशें करून आमी जेजूची बरी शिसां जातलीं. जायतीं उदाहरणां आसा. एक वात जर उजवाड दितली जाल्यार ही वात जळून काबार जावंकूच जाय. जेवणाक जर रूच येतली जाल्यार मीठ तिके भशेन विरोन वचूंक जाय. नवें जिवीत एक बीं जर दितलें तें कुसून मरूंक जाय, तेन्नाच नवें जिवीत येता. आनी आमी बरीं क्रिस्तांवां जर जातलीं जाल्यार हें सॅक्रिफीस करपाक आमकां पडटलें आनी तें सॅक्रिफीस आमी करूंक जाय. आमी सदांच फकत आयकतात तसलीं क्रिस्तांवां जावंक फावना. आमच्या करण्यांनी आमचें क्रिस्ती जिवीत दाखोवंक आमी फुडें सरूंक जाय. एक फावट गवळीक फिरगोस सभेन तिगारान सांगलें, पवित्र पुस्तकाचेर शिकवण दिवंक एक पवित्र पुस्तक शिकलेलो एक एक्सपर्ट यादनीक हांवें हाडूंक थारायला तुमकां शिकवण दिवंक. आनी सगलीं एक गवळीक फिरगोस सभेच्या वांगड्यांनी म्हणलें, एकदम बरें फादर, परबी तुका, शाबासकी तुका. आनी तेन्ना फादरान तांकां सांगलें, कितलीं जाण येतात तांची म्हाका नांवां आनी एड्रेस जाय, पत्तो जाय. हात वयर काडात. कोण हात वयर काडना? फकत ते एक जाणांनी हात वयर काडलो. आनी गवळीक फिरगोस सभेंतली फकत तेगूच जाण येवंक सोदतात जाल्यार आख्खी फिरगोजेंतली आनी कितले जाणांक तुमी फुडें काडटलीं? जायते फावटी जिवीत आमचें अशेंच जाता. भायर रावन आमी शाबासकी दिता, पूण जेन्ना ते जिवितान जियोंक आमकां पडटा तेन्ना आमी सगलीं एक्सक्यूज दिता, पयस रावता, कूस मारता. आयज लौकीकपणाच्या मुणयारपणाक भेटेलो लायता. आतां लौकीक म्हणल्यार कोण? आमी बावतिस्मा वरवीं जेजूच्या एकचारांत आमकां भितर काडल्यात. जेजूच्या त्रिपेट कार्यांत आमकां वांटो दिला. आनी त्रिपेट कार्य म्हणल्यार जेजू भशेन आमी प्रवादी, जेजू भशेन आमी यादनीक आनी जेजू भशेन आमी राय. आनी आमच्या बेसा आनी आपोवण्या प्रमाणे आमकां एक मिसांव दिला.
आणि ह्या पासून आमी जावन आसात लौकीक. हे लौकीकपण म्हणल्यार एक व्हडले आपोवणे पवित्र सभेक. पयले ते लिपोवन कशें आसलें, आतां तें नदरेक पडलां. आनी लौकिकांची जायती आकारणी जाता. बरी लौकिकां जावपाक, जावं दोतोनीच्या मळार, जावं सेवाधर्मीक मळार, जावं पवित्र पुस्तकाच्या क्षेत्रांत जायते कोर्सीस जातात, ज्या वरवीं आमच्या लौकिकांची आकारणी जाता. आनी असले कोर्स जाता तेन्ना लौकिकांनी तातूंत वांटो घेवपाक सदांच उमेदीन वचूंक जाय. कित्याक पवित्र सभेचें आमकां थंयसर जायतें शिकूंक मेळटा आनी आमच्या धर्माची वळख अदीक जाणा जाल्या उपरांत आमकां देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायती सोंपेपणां मेळटलीं. आनी पासत आमचें आपोवणी जें आमकां मेळ्ळां तें आमी सांबाळूंक गरजेचें. आमकां देवान मागल्यांत पवित्र स्नाना वरवीं हें आमी जाणा जावंक जाय आनी मोगान हें आपोवणें फुडें व्हरूंक आमी फुडाकार घेवंक जाय. दुसरे सुवातेर आमच्या जिविताची नवसरणी आमी करूंक जाय. निरंतरी आमचें जिवीत आमी नवसरूंक गरजेचें आनी जेन्ना आमचें जिवीत आमी नवसरतले तेन्ना दुसरीं जीं वायट रस्त्यार वेतात तांकां आमी बऱ्या रस्त्यार आमी हाडटले. देवा सरशीं तांकां आमी हाडटले. मागणें करूंक तांकां आमी शिकयतले. आनी भशेन सगल्यांक देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक आमी आदार दितले. निमाणे सुवातेर आमकां आमचें आपोवणें जर आमी बरे भशेन जियेता जाल्यार आमचो भेस, जावं बापूय वो आवय वो भुरगें, जावं शिकोवपी वो पॉलिटिशियन वो आनी कोणूय, दर एकल्यान एक बरो बापूय, एक बरी आवय, एक बरें भुरगें, एक बरो राजकारणी वो पॉलिटिशियन जावंक पावूंक जाय. एक बरी शिकोवपीन बऱ्यांतली बरें हें जावप गरजेचें. आनी जेन्ना एक बरी लौकिकां जीं असल्या मोळाचेर आसात ती आपूण अदीक आनी अदीक बरी जावंक वावुरतात तेन्ना तीच जातात एक देख दुसऱ्यांक आपणा भशेन जिवंक आदार दितली. आयच्या पवित्र मिसांत आमच्या लौकिका पासत देवाक आमी दिनवासुया, देवाक आमी आर्गां दिवया आनी आमचें हें लौकीक मुणयारीपण अदीक बरे भशेन जिवंक देवाची कृपा ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागुया. उबी रावया. आमचो बावाट तो चारून सगळीं बराबर म्हणया. सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुजताराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुमयाक पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो. कांकवार मारयेंत जावन जल्मलो. पोंस पिलाताकाक ताणें कोश्ट सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलोल्यांतलो शिवोन जालो. स्वर्गार चडलो. सर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थान जिव्यान मेलोल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगत्यांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी, आमच्यो गरजो देवा बापा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी लौकिकांचे खेरीत आपोवणें वळखून घेवंक आनी तांकां ते जियोंक आदार दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारान परजेच्या बरेपणा पासून पावल करून आनी परजे वरवीं देवाचें राज समाजान बांदून हाडून वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमी लौकिकांनी आमचे आपोवणें वळखून घेवन उमेदीन वावर करून देवाचें राज बांदून हाडून वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया.
पिडेक लागून मनशाच्या जिवितांत भितर सरलेली भिरांत आनी उचांबळाय तोंडावन पिडेस्तान पेकोवणी फावो जावं मेलोल्यांक सर्तीचें सूख मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, देवा तुका. सर्गीच्या मोगाळ बाबा, आमी तुज्या भुरग्यांनी थोडी आमची गरजो ह्या मागण्यांतल्यान तुजे मुखार दवरल्यात तेतून दोयनाय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बेटुने बेडार गीत घेऊया. C14 पेज नंबर 34. C14. तिनी आमची विटुकाता, आमची काळजा लागून घालता, आमची म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भारतांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी उमेद आमच्या राखी कुलीत गोंयच्या गांवांक सुरवेस्पूर बांदून घेवन. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या बलिदाना वरवीं आख्ख्या संवसाराची सोडवण करूंक तुजी खुशी जाली. संवसारी बेसान तुजे सोडवणीचें काम करून तूं आपयत आसाय तांचो वावर मांडून घे आनी तांकां पवित्रतायेचो खमीर जावंक आनी जेजूच्या मनोभवान सगळो संवसार भरूंक आनी पवित्र बलिदाना वरवीं करपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समारंभताव, जिव्या बाबाटान ताचें पुनर्जीवन पोण परगट्टाव, तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवन देणे कोत्रेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 sorriso Sungani sosar pola lucha voi baba un sorgi nunca sorso Salves pura celavi e data soy un sorgi nunca sorso बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाड. ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस खेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिनवसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोन मेळच्या. तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबडताचो गुट तिसरो उद्गार. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमी आमकां सोडयली सुमया, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वशविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्री तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिचो पती, भाग्योन दोर्मदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवणदारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तशें उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्तांत तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जशी येताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदां काळ तुमची सोबी आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सगळीं सुभागी. कुमल्या वेळार गीत गावया. D1 पेज नंबर 47. D1.
प्रार्थूया. देवा आमच्या बाबा तुझे कृपेचे पुर्तेन आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तुवें आमकां दिलाय तो वांटो घेवन आमी तुका प्रार्थिता. संवसारीक राठावडींनी आसतलीं तुजीं भुरगीं शुभ वर्तमानाच्या स्वताची दिरादीक साक्षीदारां जावं आनी तांचे वरवीं तुजी पवित्र सभा संवसारांत आपलें काम सदां बडी सुटसुटायेन चलोवन व्हरूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नावी. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं तुमचे सगळे असो. आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा.